उलयता मरे पळय रे हो हेंच्यांनी 2 दीस पयलो हांगा 2 दीस पयलीं हांगासर सिमेंट घातलेली सिमेंटीचो बेतो पळयात हो माणको MLA व्हडली व्हडली भाशणां दितालो हांगा हे पळय फक्त 2 दीस जाले आनी आज 2 दिसांनी त्याचो स्टेटस पळया हो पळय एके सायडीन बेतो घालता हो कालोवन तर दुसरे सायडीन वण्या मारता हे पळय आनी जेन्ना हांवें ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें तो म्हाका हांवें ड्रायव्हींग केल्लें हांवें दाखयता म्हणटा हेची हांवें म्हाका दिसता हांगा रावन काळजी निगाळे घेवचें पडलें काळजी घेवची पडली कित्याक हेंच्या कडेन पयशे जाल्यार हार्ड बॅरिकेड ना एम्बस फ्लॅश लायट फक्त ते बेश्टे हात हालयता आनी भेंडार हात धरून आहात पळयात ताका हांवें सांगलेलें तो म्हाका दाखयता गाडयो येता म्हणून हांगासर म्हणटलो आमचो घामाचो पयसो हांगासर वेस्ट पळय हांगासर हो आमचो घामाचो पयसो वेस्ट 4 दीस पयलीं ताणें भाशणां व्हडली बापाय गेली दिल्ली पळयात आं पळय तेचे स्टेटस 2 दिसांनी अशें जाता जाल्यार 5 म्हयन्याची गॅरंटी हेची कशी रावतली ही तुमी सांगची म्हाका पळयात तेची स्टेटस सेक्युरिटी आहा तेंचो पळय तो कितें करता कांय कळना पळयात सेक्युरिटी आहा तेंचो पळय चला पळया साळगांवकारांनो मातशी हेचेर नजर दवरा हो आमचो घामा कश्टाचो पयसो फक्त भाशणां दिली रस्त्यार येवन म्हणटकूच जायना मातशी हेची काळजी घेयात पळयात 2 दीस सांगना बेतो घालून हांगा चला बरें हे पावया आमच्या सालिगांवच्या MLA कडेन केदारा कडेन पळयात चला देव बरें करूं मातशें शेअर करा हो व्हिडिओ